प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी आसा तांचो एक सिंपल फॉर्म्युला आसता की इट इज अ बिझनस ड्रिवन मॉडल. जाय कॉम्पिटिशन जाय म्हणल्यार एक युनिव्हर्सिटी चडांत चड खूब जाल्ली कॉम्पिटिशना खातीर. 3-3, 4-4 युनिव्हर्सिटीची गरज ना. आयज जेन्ना प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी येता तेंचे पळय रिक्रुटमेंट आसा तें पारदर्शक केन्नाच जावंक शकचें ना आनी ते गोंयकाराक फायद्याचे जातले अशें आमी विचार सुद्दां करूं शकना. जे पळय डोमिसायल क्लॉज आनी जे बाकीचे रेजिडेन्शियल जे पळय क्लॉजीस आसा ते तांकां केन्नाच लागू जावचे. हांवें सुरवातेकूय सांगलां, खूब फावटी सांगलां, आमी कॉम्पिटिशना भिना, पूण तें कॉम्पिटिशन शूड बी अ लेवल प्लेईंग फील्ड. तांकांय जें कितें आसा तांचे जे रुल्स रेग्युलेशन आसा विदीन दॅट रुल्स रेग्युलेशन्स तांकां एक्स्ट्रा कांय दिनासतना लेट देम फंक्शन. धंदो वेव्हार ताणें सुरवातीक सांगलां व्यापार करपाचो आसा, सुरवातीक ते अट्रॅक्शन दितले काही कंट्री, मागीर ना. मडगांव गेले तुमच्या कितल्याशे न्यूज चॅनलांनी हांव पळयता की तेंचो टॅग आसता. सो हें सगळें जेन्ना हांव पळयता कित्याक ते इतलें मार्केटींग करूं शकता, कारण तेंच्या कडेन पयसो. कॅन वी कम्पीट, आमी मार्केटींग करूं शकतले. आमी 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 एज अ गोंयकार खंयचे गव्हर्मेंट एडेड इन्स्टिट्यूट आसा ते ह्या स्तराचेर मार्केटींग करपाक शकता आपले. इन्फ्रास्ट्रक्चर कोणाक तयार केल्लें? गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीक. वापरलें कोणें? NIT. NIT तेंच्यान थंय गेली, आतां कोणें वापरलें? IIT. आनी GEC कितें वापरता? 50 वर्सां पयलीं बांदिल्ल्यो बिल्डिंगो सगळ्यो GEC वापरता.